Like, subscribe, and get notified. नमस्कार. आज आम्ही या उडामाळ जाग्यार आसात. फाटली 8 महिने म्हणजे 8 महिने फाटी आम्ही परत अशेच रस्त्यार येयल्ले आनी आयज एक बरे गोष्टी खातीर आमी रस्त्यार येयल्ले आसा. आयज हो जो क्षण आसा तो उमेदीचो आसा. खरें खुबशी म्हाका खूब उमेद जाता की आयज आमकां हो क्षण पळोवपाक मेळ्ळो म्हणून. आनी हो क्षण तर आमकां पळोवपाक मेळ्ळा फक्त एकाच मनशा खातीर आनी तेजें नांव जावन आसा संकेतबाब आर्शेकार. थोडे चड सांगपाक वचना कित्याक तितलो चड टायमूय ना. मेन म्हणल्यार हो रस्तो फाटल्या 25 वर्सां जाल्लो नासलो, म्हणजे हॉटमिक्स डांबरीकरण जाल्लो नासलें आनी तेज्या खातीर भरपूर आमी ह्या वाठाराच्या लोकांनी खूब त्रास काडले. भरपूर म्हणजे भरपूर खुबशे लोक पडले. पावसाक तर अक्षरशः दयना जाताली. आयज खुबश्यो बशी तरी येवपाक अक्षरशः हांगा सोदनाल्यो. बालरथ म्हणा बाकीच्यो बश्यो येवपाक तर अजिबात तेणी नाकार दिलो अक्षरशः. सो अशें आमी फाटल्या 20 वर्सां खुबशे आमदार जावन गेले. तेंचे फुडें आमी खुबशी साखळी घेवन म्हणजे खुबश्यो विनवणी केल्यो तांकां, पण कोणेच हो रस्तो आमकां करून दिलो ना. सांगपाक वायट दिसता पूण सांगचेच पडटलें. मेन म्हणल्यार आमचो गांवचोच ह्याच म्हणजे फुडें कामरकण गांव आसा त्याच गांवचो एक आमचो एक्स MLA आनी आदलो PWD मिनिस्टर दीपक पाऊसकारान सुद्दां एज अ PWD मिनिस्टर आसतना सुद्दां तेज्यान हो रस्तो जालो ना. मेन म्हणल्यार तेजे घरचे सुद्दां कॉन्ट्रॅक्टर आशिल्ले. कॉन्ट्रॅक्टर स्वता आसतना सुद्दां तेंच्यान तो हो रस्तो करपाक जालो ना. बारीकसो रस्तो 400 मिटरचो तेंच्यान इजिली करून घेवपाक जातालो. मागीर आमी शेवटाक संकेतबाब आर्शेकार तेंचे बद्दल सांगपाची व्हडली गरज ना. आयज सावर्डेच न्ही तर आख्खे गोंयभर लोक तांकां वळखतात. बजरंग दलाचे गोवा विभागाचे पालक अशें म्हणून ते आसात. त्याच प्रमाणे कितें आसा एक समाजसेवी म्हणून तेंचे भरपूर नांव जाल्लें आसा. सो दुसरी गोष्ट म्हणजे कितें आसा हे जेन्ना आमकां कळ्ळें आमी 20 लोक तेंचे घरा कडेन गेले आनी तांकां मेळ्ळें की संकेत बाब अशें अशें आसा आनी ताकाय खबर आशिल्लें की कितें परिस्थिती आसा ती आनी आमी रस्त्यार आयिल्ले हे सगळ्यो गोश्टी ताका खबर आशिल्ल्यो. तेणी दखल घेवन आमकां तेणी एकूच उतर दिलें की कामरकण जात्रे पयलीं हो रस्तो तुमचो जातलो म्हणून. आनी खरेंच एक कितें म्हणटा पळय हें राजकारण न्ही पूण कितें आसा मनशान एक उतराक व्हॅल्यू दवरचो हें आमच्या संकेत बाबा कडल्यान शिकपा सारकें. हांव खूब तरी देव बरें करूं म्हणटा संकेत बाबाक. नॉट ओन्ली वागेलकार मैसाळकार जावं कामरकणकारा तर्फे संकेत बाब हांव इतलें सांगपाक सोदता की तुवें आयज जो उद्धार केल्लो आसा हो ह्या 3च गांवचो न्ही तर पोटाचे खळगी भरपा खातीर ह्या रस्त्यान भयंकर लोक म्हणजे आपले करमण्या तेवटेन बांडोळी सावरगाळ शिगांव ह्या वाठाराचे लोक ह्या रस्त्याचो उपयोग करतात. ह्या आपल्या वेर्णा इंडस्ट्रियल सिटी वगैरे वचपाक आपले पोटाचे खळगी भरपा खातीर तांकांय तुवें भरपूर आदार केल्लो आसा. परत एकदां सगळ्याक तुमकां देव बरें कर म्हणटा आनी संकेत बाबाक चडांत चड देव बरें करता.